देव बरो दीस दिवं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज सावन आमी प्राचीत काळ सुरू करता आनी फुडले 40 दीस आमी वेगवेगळ्या आत्मीक सोयगा उदेशी देवाची शीमेर नासली कृपा, दया माया, मोग आनी बोरवासो अनुभवतल्या आनी आमीच दोयाल जातल्या. ह्या प्राचीत काळांत आमचो बोरवासो देवाचेर जिवो करून ताचे शीप परतून येवंक आमकां वेगवेगळे उपाय मेळटले. तातूंतले 3 उपाय आयज गोबराचो बुधवार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. देखून आयची समोरमणेचो विशय वचात, धर्मदान मागणें आनी उपास करून देवाशी परतून येयात. आमचे कोपलार गोबोर लावन आमी ओस्कूत आनी आमकां देवाची कृपेची गरज म्हूण वळखून घेवया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आयचो विशय नियाळून प्राचीत काळांत एक नवी बोरवाशांची दिशा आपणावंक देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, प्राचीत काळ कृपेचो काळ आनी ह्या कृपेच्या काळान भितर सरता तेन्ना पयल्याच दिसाक आमकां उगडास पयलोच दीस आमकां उगडास करता. दर एकल्या आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करचो. देवाच्या मोगान आमी अदीक वाडचे आनी पेल्याचो हुस्को धरून आमची जिविताची पावलां फुडें मारची. आनी हें करता तेन्ना देवाची आमकां खूब निबेल गरज. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना खेरीत भाशेन देवा मोगान वाडोवंक, एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलीं मनशां जावंक आनी आमच्या जिविताची नोंदणी करूंक आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदावण्यो आमी दोमावन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दणवण आमी आयज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बोड दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जोएल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. अजुनूय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून, रुदन करून, हुस्कार सुस्कार सोडून सगल्या तुमच्या काळजान म्हजीशी परतून येयात. तुमची आंगोस्त्रां न्हय, तुमची काळजां पिजात आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ आनी काकूटसार, व्हडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो. खास लायल्यार पर्यंत आपुणूच चुरचुरता. कोण जाणो जायत तो घडये तुमचेशी वळत आनी काकलूत दाखोवन तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक
सोपून एक दान आनी पिणें दवरीत. सियोनाक एक तुरतुरी वाजोयात. एक पवित्र उपास फर्मायात. जोमात बरात. पोरचेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्यांची जोमात बरात. भुरग्यांक एकठांय करात. दुदाच्या बाळकांक पर्यान न्हवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मदें याज्ञिकांनी सर्वेस्पराच्या मुणयाऱ्यांनी रुदन करून म्हणचें, सर्वेस्परा, तुजे परजेक बोगोस. तुजें दायज केण्यांचो माल जावंक निर्मू नाका. तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक तिका राष्ट्रांच्या हातान दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रां मदें कित्याक म्हणटलीं? तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देसाच्या मोगान बरोवन आपले परजेची काकलूत केली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, आमी पातकी सायबा तुजी काकळूत मागता. सगळे म्हणया, आमी पातकी सायबा तुजी काकळूत मागता. काकूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. भोव कोनवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे कोत धुवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार देंवता. तुजें चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. निर्मोळ काळीज रचून घाल तूं ओड्यांत म्हज्या. तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. तुजे सोडवणेच्यो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोशी पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाशी परतून येयात. जेजू कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सवे आमी देवाचे प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायचो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावंक दिवंक नाकात. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांव तुजो उलो आयकलो आनी थारोनाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारोनाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हे.
आमी सगळीं शुभ वर्तमानाक उबी रावया. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक मुळे चोत्राय दुराक तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मोजरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशांक मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. तर तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तूं मागणें करता तेन्ना दोंग्यां सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तूं उपास करताय तेन्ना दोंग्या भाशेन कोंतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करतात पूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काडूक घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करता तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय, आनी तुजें तोंड धू, आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावडीनो, आयज गोबराचो बुधवार आनी आयज सावन हो प्राचीत काळ सुरू जाता. एक कुरपेचो काळ सुरू जाता. आनी ह्या कुरपेच्या काळाक सुरवात दिता तेन्ना आमी सगळीं माथ्याक गोबर लायतलीं. एक खुणा आमकांच उगडास करूंक आमी सगळो वेळ ह्या संवसारांत उरची ना. आमकां मरण येतलें. केन्ना येतलें आमी नकळो, पूण आमी जाणाव आमी मरतलीं. एक उगडास आमकां सांगूंक ह्या संवसारांच्यो वस्तू सगळ्यो घेवन आमी वची ना. आमची माथी धूळ जातली. म्हणटूच ह्या संवसारांत जें कितें आमी आपणायता तें हांगाच उरतलें. तें आमकां हो दुसऱ्या जिवितान वा सासनीक जिवितान व्हरूंक मेळचें ना. हो दीस आमकां आनीक उगडास तें म्हणल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमचेर पातयेवन न्हय, देवाचेर पातयेवन जिवचें. कित्याक आमकां आनी एक जिवीत रावता. आनी ह्या सासनीक जिवितान तर आमकां वांटो मेळटलो, देवाच्या वैभवान तर आमकां वांटो मेळटलो, जाल्यार दैवीक तत्वांनी आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. आनी आमकां ही आमच्या जिविताची गरज. आयज जेन्ना ह्या व्हडा दिसाक आमी ह्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आयची दोनूय वाचपां, पयलें आनी दुसरें वाचप आमकां खेरीत संदेश. देवाचेर तर पातयेवन जियेतलीं जाल्यार कितें करचें तें पयल्या वाचपांतले पयलींच वड आमकां सांगता. थंयसर म्हळ्यार आजुनूय सर्वेस्पर अशें म्हणटा, उपास करून, रुदन करून, आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतुया. दुबाविरीत असोगतायेन भरलेलीं मनशां आमी. आनी म्हणटूच आमचें ध्यान मन हे वाटेन ते वाटेन तालता दोलता. आनी असल्या वेळार देवाचेर भर घालचें आमी घडी चुकता. आयज हो प्राचीत काळ आमकां एक संदी. सगळें सोडून परतून देवा सरशी येवचें. काळीज मन आमी नितळ करचें आनी तातूंतल्यान देवाच्या मोगान वाडचें, एकामेकाच्या हुस्क्यान वाडचें. आमच्याच जिविताची नवसरणी करूंक आमच्याच अंतस्करणाची तपासणी आमी करची.
आनी जाल्यार दुसऱ्या वाचपान आयज भाग्यन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता शुभ वेळ तो होच आमी ह्या शुभ वेळांत आसा जंयसर एक संदी आमकां मेळटा सगळें सोंपेपण आमकां मेळटा जावं आमचें कुमसार करूंक जावं देवाच्या मोगान वाडोवंक जावं देवाचे मोगाची उदीक ओडूक घेवंक हें सगळें आमकां ह्या काळांत मेळटलें ह्या शुभ वेळाचो बरो फायदो काडूंक आमकां उलो केल्लो आसा जाल्यार ह्याच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूय उगडास करता जे 3 खांबे आमच्या जिवितान आसचे ते आमी जिवितान बरे भाशेन पाळचे आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू 3 वस्तूची उगडास करता तो म्हणटा चोत्राय दुरात तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजीर ताका दाखोवचे खातीर न्हय पूण देवाक मानता तसल्यो जावच्यो आनी एक बाजू क्रिस्ती जिविताची दुसऱ्यांच्या मोगान वाडो दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी ह्या काळांत खेरीत भाशेन आमी बोर घालता धर्म दान करूं दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी म्हणटूच आमी एक ओळखून घेवची गरज मनीस जियेता जाल्यार ह्या संवसारांत एकमुडो ना बरोबर जियेता म्हणटूच म्हजें जिवीत कितें जाता कशें हांव जियेता हाचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर आसा दुसऱ्याचें जिवीत कशें चलता ताचो प्रभाव म्हजेरूय पडटा आनी म्हणटूच ह्या संवसारांत जियेतना न्हयच आमी धर्मदान दिवचें पूण आमची जिविताची देखींतल्यान एक दुसऱ्याक उत्तेजन दिवचें दुसऱ्याक आमी आदाराची जावचें दुसऱ्याच्या हुस्क्यान आमी वाडचें जे भाशेन देव मनशा कुळाचे हुस्के काडी तांकां बक्षिता तांकां परतून आपले वेगीन घेता जाय तें तांकां दिता आनी भाशेन आपले परजेक एक सोंपेपण दिता तेच भाशेन म्हाका आनी तुकाय जबाबदारी आसा जी म्हजे सरभोंवती आसात तांचे सगळे मोग दाखोव जे म्हजे सरभोंवती आसात तांचे सगळे हुस्को दाखोव जे म्हजे सरभोंवती आसात तांचे मदें हो एकवट जोडून काडूं आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आमचे सरभोंवती आसलेल्या सगळ्या मनशां सगळें हो एकवट जोडून हाडूंक हो मोग वांटूंक एकामेकाच्या एकचारान आमी पावलां मारूंक आमकां सगळ्यांक कुरपेन भर म्हूण दिसा बेटीन प्रार्थया दुसरी वस्त आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां नियाळूंक मेळटा जेजू म्हणटा तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकी न्हय पूण बापाक मानता तसलें करचें एक दुसरी बाजू आमकां एकदम गरजेची देवाच्या मोगान वाडोवंक जेजूच्या जिवितान आमी पळयता जरी तो देवाचो पूत मनीस कसो आमचे मदीं जियेला आमचे मदीं रावला कश्ट मरण ताणें सोंसला पूण बापाची वेंग ताणें सोडूंक ना पवित्र पुस्तकांत आमकां कितलीच फावट मेळटा जेजू एकसुरीत सुवातेर वचून मागणी करी जोवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा कशे भाशेन जेजून ह्या जेत्सेमानी मळ्यान मागणी केल्या बापाच्या संबंदान तो घोट रावंक वावुरलो जाल्यार आयज म्हाका आनी तुकाय ही जबाबदारी ह्या जेजूचे पाटलावदार जाल्यार आमी मागण्यांत आमचो वेळ सारचो आनी हो शुभ वेळ आमकां नोसरणेचो वेळ जंयसर आमकां जायत्यो संद्यो मेळटात मागणी करूंक देवाच्या संबंदान आमी वाडो आमचें जीण देवाच्या हातान घालूंक वावरया आमचें समर्पण देवाक करूंक वावरया आनी तातूंतल्यान देवाचें बरेंपण जिवितांत चाकोवंक आमकां सगळ्यांक कुरपेन भर म्हूण दिसा बेटीन प्रार्थया तिसरी वस्त आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा ती म्हणल्यार उपास करप आनी उपास करता तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप घेवन दुसऱ्यांक दाखोवचे खातीर न्हय पूण जें आमी कितें करता तें देवाक मानवलेलें जावचें गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो हें जेजू आमकां सांगता आनी उपास करता तेन्ना जाण एकल्याची नोसोडणी करूंक जाण एकल्याचें जिवीत निटायेर घालूंक दुबाविरीत जायत्यो आमकां संद्यो मेळटात घोडी ताळण्यो आसतल्यो बुलोवण्यो आसतल्यो आमकां बरें दिसतलें आमकां आमी म्हणटलीं हें म्हाका गरजेचें तें म्हाका गरजेचें आनी असल्या संदर्भान जें कितें खरेंच गरजेचें जें कितें खरेंच म्हत्वाचें तें घोडी आमी सोडून उडयता आयज परतून आमकां उलो भायल्या वस्तूचेर न्हय जिविताचेर नदर घालची तुमच्या अंतस्कनाचेर नदर घालची म्हजें सैम देवाक आवडटा आशेता वो ना ते ताचेर आमी नदर घालची जें कितें हांव आपणायता तें म्हज्या म्हाका सासणाच्या जिविताक पावयतलें वो ना ताचेर भर घालची आनी हें करता तेन्ना जिवितांतल्यो जायत्यो वस्तू झाडून उडोवच्यो पडटल्यो आनी त्योच कितें आमचो उपास जावन दी जें कितें आमकां नाका
आमच्या जिवितांत नाका तें काडून उडोवंक आनी जें कितें गरजेचें तेंच आमी देवाक मानवलेलें आपणावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भरमून ह्या मिसा बेटीन आमी प्रार्थया. सगळीं विरावया. आमी आतां गोबराचेर आशिर्वाद घालतले हांव. भावा भयणीनो, प्राचीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां कशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देवा आमच्या दोयाळ बापा, खालतें जाल्ल्या काळजाक तूं तुजी मोवाडाय दाखयताय आनी पातोक रडून प्राचीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुजे दोयाळायेन आमच्या मागण्यांक कान दी. हो गोबोर घेतल्या तुज्या चाकरांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी प्राचीत काळाची दोणवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पासकांचो गूट नितळ काळजांनी समोरूंक आमकां पावय. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सगळीं बसुया आनी वळ करून तुमी मुखार येवचें. आमी गोबोर लायतले. कुमन्यावाची रीत सांबाळटा तेच भाशेन आमी लायणीन येतले हांव आनी आमच्या माथ्यार गोबोर घालतले हांव. दोग यादनीक थिंगा रावतले, दोग यादनीक हिंगा रावतले. सगळीं विरावया. आमची मागणी आवडे ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया.
सोर्वेस्पोर मोवाल आनी दोयाल व्हड सोंसणिकायेचो आनी विस्वाशी मोगान भरलोलो कास्त लायल्यार पोरयान तो चुरचुरता. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे शीम मेर नासलोलो मोग दिसपटो अनुभवूंक आनी तोच मोग आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी आपले काल आसलोल्या पोरचेक अनुभवूंक दिवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान भरून आपले पोरचेची काकलूत केली. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या देशाचो आनी पोरचेचो नीज मोग आनी दया करूंक आनी देवान ताच्या हातांत घालोलो अधिकार आनी पदवी पोरचेची उदरगत करूंक वापरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. देवाशी परतून येयात. शुभ वेळ तो होच. ह्या प्राचीत कालान आमकां मेळटोल्या सगळ्या सोयेगाचो बरो उपेग करून आमी सगळ्यांनी आमचें जिवीत बदलून देवाशी परतून येवंक बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. गुप्ती केल्ले पोलेता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी दोयाल कोरण्यो करून एकामेकाक बरवशाची यात्रेकारां आमी जावंक आमकां बापा लागीं कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, खालतिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. कोनवाड्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक हो योद्न आमी तुका दोबाजान समर्पिता. प्राचिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमच्यो कोट्यो वंदावण्यो दमावंक आमकां बोड आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कुश्टा मरणाच्या समारंभान भोक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं.
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट संतोसान समारंभूक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची उगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची व्हडतीं घोडितां आमी समरमता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर खंयची. तेच पुरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगोडटा. तुज्या येण्याक आमी उतरयता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुरबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिपनेरी कार्दियाल फेरा आमच्या गोवळी बापा, सिमियांव फेर्नांदीस आदारी बिस्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवान चुचय भाग्यवान धर्म दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा.
आमच्या सोडमंडळाच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन न्हीद घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टाळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान पत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी.
सगळीं विरावया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या कोनवड्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दोंडवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमच्या ओतम्याक आनी कुडीक ओकोद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बोड मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. आयज तावन आमी हो प्राचीत काळ सुरू करता आनी ही आमची यात्रा प्राचीत दोडवण मागणे आनी बऱ्यो करण्यो करून सारपाची आयज सुरू जाता ती शेवट पर्यंत सांबाळूंक आमकां देवाची कृपा आमी मागल्या. आयज सांजे 6 वरांचेर आनीक एक मीस आसतली. आयज पवित्र सभा उपास करूंक उलो मारता. आमकां सगल्यांक जांकां 18 वर्सां जाल्यान तांकां ते 50 आनीक 9 वर्सां आसा तांकां पासून उपास करचो कायदो लागता. तशेंच आमकां प्राचीत करचो कायदो आसा, दोंडवण करचो कायदो आसा, पेनन्स करचो कायदो आसा. 14 वर्सां जाल्यार तांकां मेरेन आमी पेनन्स करूंक जाय. उपास करप म्हणजे कांयच खायनासतना रावपाचें, जेयनासतना रावपाचें. उपास करून आमचे कुडीक आमी दोंडवण दिता आनी आमच्या मोस्तीचेर, आमच्या वंडावण्याचेर आमी जैत व्हरूंक देवाची कृपा मागता. पेनन्स दोडवण करची म्हळ्यार आमकां कितें लायक जाता वो खावंक जाय तें खायनासतना रावन हे भाशेन आपल्याकूच उणें करप. दर एका शुक्राराक येता त्या शुक्राराक पयलो शुक्रार देखून आमी जाणट्यांक आनी पिडेस्तांक पाद्री कुमन्यांक घेवन येतले. त्या उपरांत सांजे 5 वरांचेर कुर्साची वाट, उपरांत मीस. दर एका शुक्राराक कुर्साची वाट सुरू जातली 5 वरांचेर. आमी ह्या वर्साक तुमचे उपास आनी दोंडवण करून जें कितें तुमी सांबाळटात तें गरजेवंत गरिबांक दिवंक तुमी दान एकठांय करतात तें एकठांय करूंक तुमच्या कुटुंबाचें कशें दान करूंक आमी स्पेशल एनवलप्स दितले तुमकां. आवर फॅमिली लँटन कॉन्ट्रिब्युशन म्हण PPC मेंबरां लागीं दिवन धाडटले हांव. शेवटाक प्राचिताच्या काळाक तुमी मागीर तातूंत तुमच्या फामिलीचें दान घालून समुदायाच्या पिरगोस गोवळी सभेच्या वांगड्या लागीं दिवचें. ती मागीर एकेका समुदायाचें मेजतल्यात आनी तो टोटल करून बरोवन हाडून मागीर आमचे लागीं दितल्यात. आमी लँटन रिट्रीट वो रिकलेक्शन इगोर्जीन दवरूंक ना एक्सेप्ट हिंदी स्पिकींग कम्युनिटी तांकां कोत्तले. उरलेल्यांक आमी समुदाय वायज हें रिकलेक्शन कोत्तले, लँटन रिकलेक्शन. आनी उरलेलो प्रोग्राम तुमकां लँटनाचो प्रोग्राम तुमकां पॅरिश बुलेटिनाचेर गोमयतले. देव बरें करूं. सगळीं विरावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा.